मुख्यमंत्र्याची बदनामी करपी फटीच्यो मॅसेजी, व्हिडिओ शेअर, लँड ग्रॅबिंगाच्या आड मुख्यमंत्र्याचो निर्णय सारको, सरकाराक डिफेंड करूंक मंत्री मिडिया मुखार। मडगांव खारेबांद मारूंक हाडिल्ल्या 4 गोरवांक जीवदान, चरबेचे 41 डबे जप्त, मडगांव पुलिशेंत एफआयआर, गोरक्षक मागता कारवाय, चवकशी सुरू। पॉक्सो कायद्या सकयल चायल्ड पोर्नोग्राफी पळोवंक, डावनलोड करूंक होवूय गुन्यांव, भुरग्यांच्या लैंगीक शोशणा आड खर कायद्याचेर सुप्रीम कोर्टाचो इतिहासीक निवाडो। कला अकादमीच्या कामाविशीं रिपोर्ट दिवंक शुक्रार मेरेन समिती, कॉन्ट्रॅक्टरा कडच्यान ताच्या बोल्सांतल्यान काम, मुख्यमंत्र्याच्या कला राखण माणाक उतर, मंत्र्याची कूस। गोवा फाउंडेशनाची गोवा सरकारा आड अवमान याचिका टायगर रिझर्व करूंक सरकार मागता आनीक वर्सा, सुप्रीम कोर्टात केस, कोर्टान दिल्ली डेडलायन 24 जुलयाक सोंपली। विद्यार्थ्यांक मार बडय, शारिरीक ख्यास्त दिल्यार शिक्षकांक भोगचें पडटलें, शिक्षण खात्याची शिटकावणी, शिक्षक शिक्षिकेतर कर्मचाऱ्यांची जागृती, शाळांनी ऑडीट। राज्यात मंगळारा पावसाचो रेड अलर्ट, बुधवारा ऑरेंज, गोंयांत गडगड मारून उटंगाराचो अदमास, 70 रस्ते बुडले, अंदू रेकॉर्ड 166 इंच पार, 45% मायज। साखळे विठ्ठलापूर 11 वर्साच्या भुरग्याचो तकलेर फातर घालून खून करतल्याक धरलो, चंदू पाटीलाक कल्याण रेल्वे स्टेशनावेल्यान उखल्लो, 10 दिसांची कस्टडी। सेंट फ्रांसिस झेवियराच्या एक्सपोजिशना आदी ओल्ड गोवाची युनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज सायट राखून दवरूंक मास्टर प्लान करचो मागता save old Goa action committee. Mapusa मार्केटात नासनोडकार ज्वेलरी शॉपात मोठी चोरी, लाखांनी रुपयाच्या भांगार घेवन चोर फुज्जो, म्हापशाचे पुलीस करतात तपास। चरावण्या घसघसार गेल्ल्या शिवोलेच्या एसएफएस हायस्कुलाची 40 भुरगीं आडकली, रेस्क्यू करूंक उजो पालोवपी दळाक येस। स्वयंपूर्ण गोंय पंगडाक प्रतिष्ठापन स्कॉच 2024 पुरस्कार दिवन भोवमान, मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान पंगडाक दिली परबी। तिरुमाला तिरुपती प्रसादात जनावरांची चरबी मेळ्ळ्या उपरांत देवळात शुद्धीकरणात पंचगव्या प्रोक्षण शांती होम प्रकरणाची चवकशी सुरू। उत्तर प्रदेशात एका चोराक गुळयो घालून मारलो, 1.5 कोटीच्या भांगार चोरपाचे केशीत सोदताले पुलीस। पुणे विमानतळाचे परत नामकरण, विमानतळाक संत तुकाराम महाराजांचे नाव। भारतान लापता लेडीज ह्या फिल्माक ऑस्कर अवॉर्डा खातीर धाडले अधिकृत नॉमिनेशन, दिग्दर्शक किरण रावाचे फिल्म बरेच गाजले। कोलकाता दोतोर चलयेचो सामुहीक बलात्कार आनी खुनाचे केशीत 1 ऑक्टोबराक सुप्रीम कोर्टात सुनावणी, कोर्टान घेतिल्ली स्वेच्छा दखल। उत्तर प्रदेश नोएडा गार्डन्स गॅलरिया मॉलात फारपेट, 2 ग्रुपां मदीं झगड्या उपरांत फारपेट, 3 पुलिसांनी केली अटक। बीजेपी आरएसएस वता थंय लोकां मदीं जाती धर्मावेल्यान घालपाक सोदता फूट, विरोधी पक्ष फुडारी राहुल गांधीचो जम्मू काश्मीरात प्रचार सभेत आरोप। प्रधानमंत्री मोदी अमेरिकेचे भेटीर पॅलेस्टायनच्या राष्ट्राध्यक्षाकडे गाठ भेट, गाझा पॅलेस्टायनच्या झुजाचेर उक्तायलो हुस्को।